बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. वेळा काळापूर्वी शब्द आसलो. शब्द देवासोवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो आणि तो शब्द मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो म्हणटा सांजू हांव वांजेलिस्त. देव मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो. आमचे खातीर तो खुर्सार मेलो आनी ताणें आमची सोडवण केली. आमची सोडवण करी जायतर देवान कित्याक लागून मनशापण घेतलें? ताका सर्गींत हावनूच मनशा कुळाची सोडवण करी येत आसली न्हय वे? तर तो कित्याक लागून सर्गींत हावन संवसारी मनशा रुपी देवोन आयलो? पोरण्या सोल्ल्यांत आडवरलेलें फळ केल्ले वरवीं मनशा कुळाक मरण आयलें. केल्ले वरवीं मरण आयिल्लें तर खंयचेच वरवीं सस्नीक जिवीत मेळा जाय आसलें. मनशाच्या पदका वरवीं भुमी शिराप पडली जाल्ल्यान भुमींतले उत्पन्न जाल्ल्या खंयच्याय खाणाक सस्नीक जिवीत दिवची शाती नातली. आनी त्या वेळा देव मनीस जाता आपणाकच जिविताचें खाण जावन आमकां दिवच्याक. जशें आडवरलेलें फळ केल्ले वरवीं मरण आयलें तशेंच फर्मायलेलें सदैवीं फळ म्हणजे जेजू ख्रिस्ताचें मांस आनी रगत सेविल्ले वरवीं आमकां सस्नीक जिवीत मेळटा. पवित्र येवकारिस्तांत देवान मनशापूण घेतिल्लो तो मिस्तेर असो गुटू आमच्या दोळ्या मुखार संपूर्ण उक्त जाता. जेजू संवसारी आयिल्लोच आपणाचें मांस आनी रगत आमकां दिवन आमचो पोस करून सस्नीक जिवीत दिवच्याक. जेन्ना एक याजक पवित्र मिसाच्या बलिदानांत गोवांचो उंडो आनी धाकांचो वायन कोन्सेकार करता तेन्ना तो उंडो जेजूचें मांस जावन आनी वायन जेजूचें आमोलीक रगत जावन बदलता. आनी अशें जेजू पवित्र येवकारिस्ताच्या बलिदानांत एका याजका मुखांतर आमकां ताचें मांस आनी रगत सेवंक फावो करता. आनी जें मांस जेजू पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमकां फावो करता तें सादारण मांस न्हय, बगार ताचेच काळज असो जिवो कुडको. ही उतरां म्हजी न्हय, बगार पवित्र सभेन अधिकृत केल्ली येवकारिस्तीक अजापां ह्या विशयांत वर्ती साक्ष दितात. दाखल्याक सांगचें तर 2008 वर्सा ऑक्टोबर 12 तारीखेर सा आंतोनीची इगर्ज सुकोल्का पोलंड हांगासर जाल्लें येवकारिस्तीक अजाप. तशेंच 2006 इसवेंत ऑक्टोबर 21 तारीखेर मेक्सिकोच्या सा मार्टिन ऑफ टूर्स हाची इगर्ज हांगासर जाल्लें येवकारिस्तीक अजाप. तशेंच 1996 वर्सा ऑगस्ट 18 तारीखेर सेंट मेरीज इगर्ज बॉनेस एरीस अर्जेंटिनांत जाल्लें येवकारिस्तीक अजाप. ही तिनी अजापांनी आसचें समानता वा सिमिलॅरिटीज कितें म्हळ्यार कोन्सेकार केल्लो उंडो जिवे रगत आसच्या मांसाच्या कुडक्यांत बदलता आनी उंडो आसलो मांसा कुडको जाल्ल्या कुंभगाराचें सॅम्पल काडून मेडिकल टेस्टिंगाक धाडटना कळोन येता की तो मांसा कुडको मनशाच्या कुडीचोच एक वांटो आनी त्या कुडक्यांत मनशाचें DNA आसा म्हणून. तशेंच त्या मांसा कुडक्यांत आसचें तें रगत AB ब्लड ग्रुपाचें म्हणून कळोन येता आनी तें रगत पोलिश ट्राउड ऑफ ट्युरीन म्हणजे जेजूक निके पिताना वापरिल्ल्या त्या वस्त्राचेर आसलेल्या रक्ताच्या त्या खतांक तांणी कंपेर करतना तें रगत आनी ह्या मांसा कुडक्यांत आसचें रगत एकच म्हणून कळोन येता आनी अशें सिद्ध जाता की तें रगत जेजूचेंच म्हणून. त्या मांसा कुडक्यांत आसच्या रक्तांत व्हाईट ब्लड सेल्स आनी रेड ब्लड सेल्स ॲक्टिव्ह आसात म्हणून कळोन येता. म्हणजे तो मांसा कुडको जीव आसल्या व्यक्ती तावन काडला म्हणून ही मेडिकल टेस्ट प्रूव करता. कित्याक म्हळ्यार मेल्ल्या मनशाच्या कुडींत व्हाईट ब्लड सेल्स आनी रेड ब्लड सेल्स फकत थोडींच मिनटां उरतात. प्रमुख संगत कितें म्हळ्यार उंडो आसलो मांस जाल्लो तो कुडको मनशाच्या कुडीचो सादारण भागाचो मांसाचो कुडको न्हय, बगार मनशाच्या काळजाचो कुडको म्हणून मेडिकल टेस्ट सिद्ध करता.
पवित्र सभेन अधिकृत केल्ली ही एवकरिस्तीक अजापां आमकां स्पश्ट संदेश दितात की कोंसेकार केल्लो उंडो जेजूच्या कुडीच्या साधारण बागाचो मासा कुडको न्ही, बगार ताच्या काळजाचो मासाचो कुडको म्हणून. जेजू पवित्र एवकरिस्तांत ताचें काळीज आमकां दिता. हाचे वर्तो मोग कोण मनशाक दिवंक सकत. पवित्र एवकरिस्त आमकां जेजून दिल्लें एक वर्तें आनी पवित्र देणें. पूण तें देणें आमी कातोलीक क्रिस्तांवांनी कशें सांबाळलां म्हणलें आमी चिंतून पळोवचें गरजेचें. आमच्या इगर्जांनी पवित्र एवकरिस्ताक फावो तो मान आनी गौरव मेळटा गी. आमच्या इगर्जांनी आमी पवित्र साक्रामेंताचें आराधन करन उंड्या रुपी आसच्या जेजूक वर्तो मान आनी गौरव दिता तें खरें. पूण दुखाची गजाल कितें गे म्हळ्यार ज्या इगर्जींनी आमी पवित्र एवकरिस्ताचें आराधन करता त्याच इगर्जांनी सदांच म्हणल्या बरी पवित्र एवकरिस्ताक व्हड आत्मानी जाते आसात. हें आयकल्ल्या तुमकां एक थर म्हणून भोगूंक पुरो आनी तुमच्या मोतींत सवाल सयत उदेवंक पुरो कशें आमच्या इगर्जांनी पवित्र एवकरिस्ताक आत्मान जावचो म्हणून. आतां जें सत हांव तुमचे मुखार दवरतां तें सत गंभीर जावन आसा आनी आतांच्या ह्या कश्टांच्या काळार आमी नियाळूंक फावो जाल्लें तसलें जावन आसा. ह्या वेळार जें कितें हांगासर ह्या व्हिडियोंत हांव सांगतां तें कोणाकी दुर्सोंक न्ही वा कोणाकी बोट जोपूंकय न्ही, बगार सत आसा तशें तुमचे मुखार दवरूंक. प्रमुख दोन संगती जाचे वरवीं भोव पवित्र एवकरिस्ताक आमचेच इगर्जींनी आत्मान जाते आसा आनी ते दोन संगती जावन आसात. पयलें हातांनी पवित्र कुंगार स्विकार केल्ले वरवीं जावचें तें एवकरिस्टीक एब्यूज. दुसरें क्रिस्त प्रसाद वांटतना कातोलीक पवित्र सभेन दिल्लीं नियमां आमी ताका रुब्रिक्स म्हणटा ती पाळण्यांतल्या वरवीं एवकरिस्ताक आत्मान जाते आसा आनी हाका आमी लिटर्जिकल अब्यूज म्हूण आपयता. पयलो पॉयंट. आतां आमच्या मोतींत सवाल उदेवंक बरो कशें हातांत एवकरिस्त स्विकार केल्ले वरवीं एवकरिस्ताक आत्मान जावचो गे म्हणून. आमी जर ह्यो विशयी लक्षिल्ल्यान नदर घालून पळयलो तर एक व्हड गंभीर सत आमच्या दोळ्या मुखार उगडापेन जाता. जेन्ना एक कातोलीक भावार्थी आपल्या हातांत क्रिस्त प्रसाद स्विकार करता थंयसर एक व्हड अवघडाक अवकाश क्रिएट जाता. जशें तुमी हांगासर ह्या व्हिडियोंत ह्या वेळार पळयतल्यात जेन्ना एकलो आपल्या हातांनी क्रिस्त प्रसाद घेता तेन्ना पवित्र कुंगाराचे ल्हान ल्हान कण इंग्लिशांत आमी फ्रॅगमेंट्स म्हणटा ते ताच्या हाताच्या ताळव्याचेर उरतात वा चिडकतात. कुंगार बोटांनी घेवन तोंडांत दवरतनाय त्या व्यक्तीच्या बोटांक क्रिस्त प्रसादाचे ल्हान ल्हान कण चिडकतात. जायते फावटी हे रितीन क्रिस्त प्रसाद सेविल्लो व्यक्ती ह्या ल्हान ल्हान कणां विशीं तितलें गणने करिना. अशें जेन्ना कुंगार सेविल्ल्या उपरांत तो व्यक्ती हात सकयल घाल्ले वेळार वा हात पुसुल्ले वरवीं वा हात फाफुडले वेळी पारामाशेन म्हणले बरी ते पवित्र कुंगाराचे ल्हान ल्हान कण हातांतावन इगर्जेच्या धडणीर पडतात. अशें इगर्जभर ते ल्हान ल्हान कण हेणे तेणे शिंपडून पडोवन आसतात आनी त्या इगर्जेंत आसलो भवार्थी लोक हेणे तेणे पाशार जातना आपल्या वाण्या पंदा वा आपल्या पांया पंदा ते पवित्र एवकरिस्ताचे ल्हान ल्हान कण मस्तितात आनी अशें एक व्हड गंभीर अवघड आमच्या इगर्जींनी घडता आनी ही एक व्हड गंभीर विशय जावन आसा. तर एकलो चिंतूंक पुरो हातूं व्हड विशय कितें. धरणीर पडिल्ले कुंगाराचे केवल कण सगळो कुंगारच न्हय म्हणून. जर तर ह्या विशयांत पवित्र सभेची शिकवण आमकां कितें शिकयता म्हूण आमी समजल्या तर ह्या विशीं आमकां स्पश्ट रितीची माहिती मेळटा. पवित्र सभेची दोतोर
1377 अट तिगेंत आमकां अशें शिकयता. संस्करणे वेळारच येवकरिस्तांत क्रिस्त हजर जाता आनी येवकरिस्तीक वस्तू उरता पर्यंत तो आसता. येवकरिस्तीक वस्तू क्रिस्त सगळो आनी संपूर्ण तरण आसा आनी तांच्या बागांती आसा. हाका लागून उंडो मोडटना क्रिस्ताचे वांटे जायनात. हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार जें कितें उंडो आनी वायन संस्करणे वेळार आल्तारीर हजर आसता तें सर्व क्रिस्तची कूड आनी रगत जावन बदलता. इवन उंड्यांचे ल्हानचे कण जे आल्तारीर हजर असतात ते क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावन बदलता. तशेंच उंडो मोडुल्ल्या वेळार जेजूचे वांटे फांटे जायनात. हर एका मोडुल्ल्या उंड्याच्या कुडक्यांत जेजू संपूर्ण तरी ताची कूड रगत आत्मो आनी देवपणा समेत हजर आसता. इवन कुंगारतावन पोटच्या ल्हानच्या कणांनी सयत जेजू संपूर्ण रितीर हजर आसता. आनी हेंच 1545 वर्सां तावन 1563 वर्सां म्हणसर ट्रेंट मुळ्ळ्या कडेन जाल्ली पोय सभेची महासभा कावन्सील ऑफ ट्रेंट आमकां शिकयता. आनी हें एक आमचें भावार्थाचें सत्र जावन आसा. आमच्या इगर्जांनी कुंगार वांटतना धरणीर पोटच्या उंड्याच्या कुडक्यांनी जेजू संपूर्ण रितीर हजर आसता. आनी अशें ज्या इगर्जींनी आमी जेजूक आराधन करता त्याच इगर्जींनी ताका व्हड अकमानी जाते आसा. तर कशें पवित्र सभेन असलें एक व्हड अवघड जावंक सोडलें? हें एक सवाल आमच्या मोतींत उदेवंक पुरो. हें समजूं जाय तर आमी इतिहासाची पानां उक्ती करीसे. पवित्र सभेच्या सुरविल्या वर्सांनी थोड्या काळाक थोड्या कंडिशन्स असोवें हातांनी कुंगार घेवची रीत आसली. पूण हाची गंभीरता समजल्ली पवित्र सभा क्रिस्त शका 400 तावन क्रिस्त शका 800 वर्सां भितर हातांत कुंगार घेवची ती रितीचेर संपूर्ण निषेध उसारता. थंय तावन सुमार 1600 वर्सां दिमी घालून जिबेर पवित्र येवकारिस्त स्विकार करची रीत पवित्र सभा पाळून येता. अजुनी पवित्र सभा हे रिती दिंब्येर पडून जिबेर पवित्र येवकारिस्त सेवची रीत सर्व रितीच्या की वर्ती रीत म्हणून दस्तावेजांनी आमकां अधिकृत रितीन शिकयता. हे रितीन दिंब्येर पडून जिबेर घेवची रीत पवित्र सभेन हाडूंक कारण जाल्लीं प्रमुख 3 कारणां म्हळ्यार पयलें कारण पवित्र कुंगार आनी पवित्र कुंगाराचे खण धडणीर पडनाशें सांबाळूंक. दुसरें कारण पवित्र कुंगार आनी पवित्र कुंगाराचे सर्व खण पवित्र कुंगार घेतिल्ल्या त्या व्यक्तीन थंयसरच सेवला म्हूण खात्री करच्या. पवित्र कुंगाराची चोरी आडोवंक हें एक व्हडलें विधान जावन आसलें. तिसरें कारण पवित्र कुंगारांत आसच्या जेजूच्या हजरपणांत भक्त आनी भावार्थ वाडोवंक. पूण समस्या आरंभ जाता 19वें शतमानांत. 1960च्या त्या दशमानांत हॉलंड देशाचे बिस्पांनी आनी याजकांनी पवित्र सभेचे परवानगे विणे हातांनी क्रिस्त प्रसाद वांटची रीत आरंभ केली. हाका व्हड कारण जावन आसलें हॉलंडाच्या प्रोटेस्टंट पंगडाच्यांनी थंयच्या स्थळीय पवित्र सभेचेर घाल्लो तो प्रभाव. प्रोटेस्टंट भाव भयणी सोम्याचें जेवण म्हणलें एक विधी आचरण करतात, पूण तांकां तें एक सांकेतीक आचरण मात्र. ती उंडो आनी वायन सेवतात, पूण ती त्या उंड्या वायनांत जेजूचें हजरपण आसा म्हणून पातयेना. तांकां तें एक फकत सांकेतीक मात. आनी ही तांची पात्यणी उक्त्यान दाखोवच्याक तांणी उंडो आनी वायन हातांनी स्विकार करचो जावन आसा. तांणी करच्या त्या विधींत सोमी उंड्या वायनांत हजर जायना, कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय अधिकृत याजकपणाचो अधिकार ना. तो अधिकार आसचो कातोलीक पवित्र सभे कडेन. ती आनी एक विशय. पूण प्रोटेस्टंटांच्या ह्या आचरणाचो प्रभाव हॉलंडाच्या पवित्र सभेचेर पडलो आनी
कातोलीक इगर्जांनी सयत हातांनी कुंगार दिवंक तांणी सुरू केलें आनी हे पवित्र सभेच्या कानुना विरोध जावन आशिल्लें आनी पवित्र सभे विरोध व्हड अविधेयपणी जावन आशिल्लें आनी हे अविधेयपण एका व्हायरसा बरी हॉलंडांतावन बेल्जियम, फ्रांस आनी जर्मनी ह्या देशांक विस्तारलें. अशें 1600 वर्सां म्हणसर कातोलीक पवित्र सभा पाळून आयिल्ली ती दिंबेर पडून जिबेर पवित्र एवकरिस्त घेवची ती रीत आपल्या अविधेयपणा वरवीं त्या देशांच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी बदलिली. अशें हातांत पवित्र एवकरिस्त घेवची ह्या रितीची वाडावळ जाणा जाल्लो त्या वेळाचो पापसैब पापा पावल VI संवसारांतल्या सर्व बिस्पांक विचारता की हातांत कुंगार स्वीकार करचे ह्या रितीक परवण दी जायगी या नाका. आनी पावसैबाच्या ह्या सवालाक 67.37 बिस्प नाका म्हणून वोट करतात. अंकी अंशा प्रमाणे सांगचें तर 1233 बिस्प हातांत कुंगार दिवचो नाका म्हणटात आनी केवल 597 बिस्प हातांनी कुंगार दियेत म्हूण सांगतात. तांतूय 315 बिस्प थोड्या कंडिशना सवय मात्र हातांत कुंगार दी जाय म्हणून आपलो वोट घालतात. अशें मेजॉरिटी बिस्पांनी हातांत पवित्र कुंगार स्वीकार करचे विधान जारयेक हाडचे नाका म्हणून सांगले वरवीं पापा पावल VI स्ट्रिक्टली जिबेरच पवित्र कुंगार दिवचे मारिफात पवित्र सभेची नियमां पाळच्याक उलो दिता. पूण ज्या देशांनी हातांनी पवित्र कुंगार स्वीकार करची रीत येदळूच आपले पाळां रोमून आशिल्ली त्या देशांच्या गवळ्यांच्या वत्तडाक लागून त्या देशांनी हातांत पवित्र कुंगार स्वीकार करच्याक पापा पावल VI परवानगी दिता. हाका आमी इंडल्ट म्हूण आपयता. पूण ह्या इंडल्टाक थोडी शर्तां पापा पावल VI दवरता आनी ती शर्तां पाळल्यार मात्र त्या देशांनी पवित्र कुंगार हातांनी स्वीकार करियेत म्हणून परवानगी दिता. ती शर्तां हे परी आसात. पयलें शर्त जिबेर कुंगार काण घेवची रीत निषेध करूंक नजो. हर एका कातोलीक क्रिस्तावाक जिबेर पवित्र कुंगार घेवंक अधिकार आसा. दुसरें शर्त बवार्थ्यांक पवित्र कुंगाराक गौरव दिवचे विशीं तशेंच पवित्र कुंगाराक अपमान जायनाशें पळोवंक तरबेती आनी समजणी दिवची. तिसरें शर्त पवित्र एवकरिस्ता विशीं कसलोच संदेह येनाशें पळोवचो. तो फकत उंडो न्ही बगर जेजूचेंच मांस आनी रगत म्हणलें सत जिवाळ दवरचें. चवथें शर्त पवित्र कुंगाराचे खण सकला पडनाशें सत्राय घेवची. पूण दुरादृश्टपणी असले एक इंडल्टाचे ऑप्शन दिल्ले वरवीं हेर राष्ट्रांच्या बिशप कॉन्फरन्सांनी ह्या इंडल्टा खातीर विनंती केली आनी अशें अमेरिका, कॅनडा असल्या कंट्रीनी सयत इंडल्टा खातीर विनवणी केली आनी अशें ह्या सर्व राष्ट्रांनी पवित्र कुंगार हातांनी स्वीकार करूंक सुरू केल्ले वरवीं एका व्हायरसा बरी ही अवैधपणा वरवीं उदेल्ली हातार क्रिस्त प्रसाद घेवची ती रीत सगळ्या संवसारार विस्तारली. दिंबेर पडून जिबेर पवित्र एवकरिस्त घेवचो तो अधिकार आज केवल पवित्र सभेच्या दस्तावेजांनी मात्र उरलेल्या बरी दिसता. मोरयेमायेकी असली एक बदलावण पवित्र सभेंत उदेवची कुशी नातली. खंयची आवय आपल्या पुताक अपमान जावचो पळोवन वगो रावत. मोरिमाय असले एक बदलावणेतय आपली नाखुशी जपानाचे आकिटा मुळ्याकडे असलेल्या सिस्टर आग्नेस ससगावा मुखांतर पवित्र सभेक कळयता. आकिटा जपानांत जाल्लें मोरयेमायेचें तें दर्शन फातिमांत मोरयेन दिल्ल्या दर्शना परी पवित्र सभेन अधिकृत केल्लें दर्शन जावन आसा. सिस्टर ॲग्नेस ससगावा जपानांतल्या आकिटा मुळ्या गांवांत आशिल्ल्या हँडमेड्स ऑफ द होली युकरिस्ट ह्या कॉवेंटांत धर्म भयण जावन सेवा दिताली. 1973 जून 28 तारखेर संजेर सिस्टर आग्नेस हाच्या दाव्या हाताच्या तळव्यार
उरससो गुर्तसो गाई उपसलो. हो गाई शिस्टरीच्या हातांत ब्रेस्तर दिसा उदेतलो आनी आयतारा नापयस जातलो. अशें तिका 5 हप्ते असो अनुभव जालो. जुलय म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा पांत्याच्या 3 वरार एक बडवो येवन सिस्टर आग्नेसाक चापेलाक आपोवन व्हरून गेलो. आनी चापेलाक गेल्ले वेळी सिस्टर आग्नेसान पळयलें की मोरयेमायेच्या इमाजीच्या उजव्या हातार उर्साक गुर्तसो गाय जाल्लो आनी थंय तावन रगत वाळटलें. सिस्टर आग्नेसाच्या दाव्या हाताचो तो गायी आनी इमाजीच्या उजव्या हाताचेर जाल्लो तो गायी पळोवंक एकाच रितीचो दिसतलो. एक दीस सिस्टर आग्नेस मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतली. तिच्या दाव्या हातांतलो गायी मिसा वेळार तिका विपरीत दूख दिवंक लागलो आनी रगत तांतू तावन येतलें. ती दूख इतली विपरीत आसली की सिस्टरीक तिणें दुखीन दांपुल्ली ती मूठ तिका उक्ती करूंक कश्ट मारतले. तिका दाव्या हाताची बोटां उक्ते करूंक कश्ट मारले. ती पवित्र येवकरिस्त घेवंक गेल्ले वेळी तिका हात उक्ते करन क्रिस्त प्रसाद घेवंक कश्ट जाले. देखून तिणें त्या दिसा जिबेर पवित्र येवकरिस्त घेतलो. सिस्टर आग्नेस ससागावा हिणें घडिल्लें हें घडीत तिच्या आत्मीक डिरेक्टराक कळयलें आनी तिच्या स्पिरिच्युअल डायरेक्टरान तिका सांगलें की मोरयेमायेक कुमगार हातांत स्विकार करचें कुशीना म्हणून. आनी त्या घडिता उपरांत त्या कोवेंताच्या सर्व सिस्टरांनी हातांत पवित्र येवकरिस्त स्विकार करचो सोडून जिबेरच स्विकार करूंक सुरू केलें. निजाकी माकलेले हातांक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय हातांक पवित्र येवकरिस्त आपुडचो अवकाश ना. केवळ याजकाचे माकलेले हात मात्र पवित्र येवकरिस्त आपुडूंक योग्य. आम्हा लयकांचे हात न्हय. आनी हेंच सा थॉमस एक्विनासान 13व्या शतमानांत शिकयलेलें. दॅट ओनली दॅट विच इज कॉन्सेक्रेटेड शूड टच दॅट विच इज कॉन्सेक्रेटेड. म्हणजे कॉन्सेकार वा माकलेले हात मात्र कॉन्सेकार केल्लो उंडो आपुडू म्हणून. कॅथोलिक भवार्थ्यांनी जिबेर हो पवित्र येवकरिस्त स्विकार करचे वरवीं पवित्र येवकरिस्ताक जावचो अकमान आडोवन येतलो. ह्या विशीं सर्व भवार्थ्यांनी चिंतप आठोवची गरज. दुसरो पॉयंट, कशें आमच्या इगर्जांनी पवित्र येवकरिस्ताक अकमान जातागी म्हळ्यार तें जावन आसा लिटर्जिकल अब्यूसा वरवीं. लिटर्जिकल अब्यूज म्हळ्यार पवित्र लितुर्जे वेळार पवित्र सभेन दिल्ली नियमां पाळिनासतना रावचें. पवित्र क्रिस्त प्रसाद वांटतना पवित्र सभेन दिल्ली खड्डायेची नियमां मोडुले वरवीं पवित्र येवकरिस्ताक अकमान जाता. आनी तांतले एक नियम ह्या व्हिडियोंत हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेतां. पवित्र सभेचें कानून आनी नियमां पवित्र येवकरिस्त वांटतना खड्डाय रितीन कम्युनियन प्लेट वापरूंक उलोवता. कम्युनियन प्लेट म्हणजे जेन्ना याजक कुमगार वांटता तेन्ना थंयसर खड्डायेन एक वाटली धरूंक जाय. याजकान हातांत धरुल्ल्या सिबोरियमा पोंदा तशेंच जशें याजक पवित्र कुमगार वांटूंक आपले हात मुखार व्हरता सारके ताचे हाता पोंदा ती वाटली आसूंक जाय. ही पवित्र कुमगार वांटतना कुमगार धरणीर पडनाशें तशेंच कुमगाराचे कण धरणीर शिंपडानशें आडोवंक पवित्र सभेन दिल्लें खड्डायेचें नियम. पूण हे नियम जायते कडेन पाळिनात आनी अशें हे नियम पाळिनातले वरवीं लिटर्जिकल एब्यूज उपजता आनी ह्या लिटर्जिकल एब्यूजा वरवीं युकरिस्टीक एब्यूजाक कारण जाता. पवित्र लिटर्जेक संबंध जाल्लें रिडम्शनिस सॅक्रमेंटम म्हणलें पवित्र सभेचें दस्तावेज आपल्या 93 अर्थीकेंत कम्युनियन प्लेट वापरचे विशीं अशें स्पश्ट सूचना दिता. तें दस्तावेज अशें सांगता,
The communion plate for the communion of the faithful should be retained so as to avoid the danger of the sacred host or some fragments of it falling. म्हणजे हे दस्तावेज आमकां स्पश्ट रितीन सांगता की पवित्र कुंगारा वेळी कम्युनियन प्लेट वापरली जायस. पवित्र कुंगार सकल पडनाशें वा पवित्र कुंगाराचे कण सकयल पडनाशें आडोवंक. तशेंच दी जनरल इन्स्ट्रक्शन ऑफ द रोमन मिसल म्हणल्यार अनेक पवित्र सभेच्या दस्तावेजांत कम्युनियन प्लेट वापर जाय म्हणल्याक सूचना दिल्यात. ते आमी वाचता दी जनरल इन्स्ट्रक्शन ऑफ द रोमन मिसल ह्या दस्तावेजाच्या 118ನೇ अट्टिकेंत. ह्या सर्व नियमावळींक आमी रुब्रिक्स म्हणून आपयता आनी ह्यो रुब्रिक्स केवल सूचना न्हय बगर पाळी जायस जाल्लीं नियमां. एखाद्या वेळा ही नियमां पाळिना जाल्यार ते पवित्र सभेक अविधेयपण दाखयता. ह्यो रुब्रिक्स बदलूंक स्थळीय याजकांक वा बिस्पांक पवित्र सभा कसलीच परवानगी दिना. ह्यो रुब्रिक्स आसा तशें हर एका स्थळीय पवित्र सभेन पाळी जायस जावन आसा. जर तर सर्व भावार्थ्यांनी क्रिस्त प्रसादा वेळार जर जिबेर पवित्र कुंगार सेवल्यार आनी कम्युनियन प्लेट कुंगार वांटतना वापरल्यार पवित्र एवकरिस्ताक जावची जायती आत्मनाची गडितां आडव्येत. आदी मागा आमची मलगडी दिंब्येर पडून जिबेर पवित्र एवकरिस्त स्वीकार करतली आनी एवकरिस्त वांटतना केवल कम्युनियन प्लेट मात्र न्ही ताचे सांगता दोग वेदी सेवक एक धवें लुगट घेवन सिबोरियमाच्या पोंदार ते धरतले. तितली जागृतकाय आमची मलगडी पवित्र कुंगार सेवतना आनी वांटतना पाळटली. पूण आतां ते सर्व दस्तावेजांनी मात्र उरलां. पवित्र एवकरिस्ताक आमचेच इगर्जांनी जावचो तो अकमान एक ल्हान विशय न्ही बगार इट्स अ सिरियस डिसग्रेस. आयच्या दिसांनी एवकरिस्ताक आमच्या इगर्जांनी अकमान जातें ना. कित्याक म्हळ्यार कोरोना पिडे निमती आसच्या त्या लॉकडावना वरवीं भावार्थ्यांक मिसाक येवंक साध्य ना. अशें जाल्ल्यान आज पवित्र एवकरिस्त इगर्जेच्या धर्नेर पडना बगार पवित्र अल्तारीर आनी ताबेर्नाकलांत तो सुरक्षीत आसा. याजक आपले दिसपडटे मीस ते भेटयतात. अशें सा थॉमस एक्विनासान 13व्या शतमानांत शिकयलेलें आज जारी जाते आसा. दॅट ओन्ली दॅट वीच इज कॉन्सक्रेटेड शूड टच दॅट वीच इज कॉन्सक्रेटेड. कॉन्सेकार वा माकलेले याजकांचे पवित्र हात मात्र आज आपल्या हातांत पवित्र एवकरिस्त धरतात. ना फावो आसचे आम्हा लायकांच्या हातीन आज पवित्र एवकरिस्तांत आसचो जेजू कश्टान. आमचो वैरी सैतान जाणा जेन्ना म्हणसर पवित्र सभा पवित्र एवकरिस्ताक मान करून आराधन करता तेन्ना म्हणसर ताका पवित्र सभेक कितेंच करूंक जायना. पूण मोगाचें न्हू ह्या दिसांनी पवित्र सभा अनवरांनी कश्टता. आमी पळयता जागतीक मट्टार पवित्र सभा विविध स्कांदलां वरवीं गायल्या. स्कांदलां आर्थीकतेची इकॉनॉमीक करप्शन आमी म्हणटा. स्कांदलां नैतिकतेची मॉरल करप्शन आमी म्हणटा. आनी हेर अनवरां पवित्र सभेंत थंय थंय दिसून येतात. ह्या सर्व अनवरांक मूळ कारण जावन आसा लिटर्जिकल करप्शन. जेन्ना देवाक दिवचो मान आमी दिना देवान पवित्र सभे मुखार दिल्ली शिकवणूक आमी कॉम्प्रोमायज करता. चलता हे एटिट्यूड इगर्जमातेच्या कानुना विरोध दाखयता तर व्हड अनवरां आमकां राखून आसा. जेजून सा लुकाच्या वांजेलांत आमकां घाल्लें उक्तें सवाल आमी मोतींत दवरूंक जाय. लुकाचो वांजेल
18 अध्याय 8 वड अशें सांगता. मनशा पूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात? आमचो कॅथोलीक भावार्थ, ताची सतां, ताची शिकवणूक आनी नियमां आज आमी उखलून धरना तर फाल्यांची परिस्थिती गंभीर जातली. तर हे दिशेन आमी कितें करियेत? आमी आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्या पासत मागची गरज, जें सुदारण लितुर्जेंत जायजय, जे पवित्रपण लितुर्जेंत फाटीं येजय, तें हाडच्याक पवित्र सभेच्या मुखेल्यांची मनां उजवाड अशें देवाक आमी उलो मारीजय. आमचे पवित्र सभेचे मुखेली पाप साहेब, कार्दिनल, बिस्प आनी याजक देवान आमकां कॅथोलीक भावार्थ्यांक देवान दिल्लें भोव वर्तें आनी पवित्र देणें. तांणी करचो तो त्याग आनी सॅक्रिफीस आमच्या जिवितांत आमी फाटीं फारीक करूंक जायना तसलो. पूण आमचो वैरी सैतान आज देवान विंचलेल्या ह्या सेवका विरोध गरज घालतल्या शिवाबरी तांकां गिळच्याक राखून आसा. तो जाणा जर गवळ्याकच धरलें तर शेळयो दुस्पडटल्यो. आनी हेच लागून पापा लियो 13व्यान 1884 इस्वेंत आपणे पवित्र सभेचेर मुखल्या वर्सांनी येवचें तें भिरांकूळ आपाया विशीं देखलेल्या एका मिस्तीक दर्शना उपरांत सामिंगलेचे मागणें घडयलें. पवित्र सभा आनी ताच्या मुखेल्यांक देवाचें रक्षण मेळचे खातीर. जशें सैतानान जुदासान जेजूक विकृत करच्याक ताच्या मनांत घट्ट केल्लें, तशेंच जेजूची मिस्तीक खूर जावन आसचे पवित्र सभेक विकृत करच्याक देवाच्या सेवकांक आपले मुठींत धरूंक वैरी सैतान पळोवन आसा. आनी हाचे विशीं मोरये मायेन आकिता जपानांत आपल्या दर्शना वेळार सिस्टर आग्नेस सगावा हिचे मारिफात पवित्र सभेक सत्र्यायी दिल्या. तर आमी मागया आमच्या गवळ्या आनी याजकां पासून तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मेळचें आनी पवित्र येवकरिस्तांतल्या जेजूक राखून व्हरच्याक जाय अशी सुदारणा तांणी हाडच्याक. मागया. भौमगळा जेजू, पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसचें तुजें खरें हजरपण वळखून तुजे भोव पवित्र कुडी रक्ताक, आत्मो आनी देवपणाक फावो तें आर्दान स्तुती करूंक, मान आनी गौरव दिवंक तुजी कृपा जेजू म्हज्या काळजाक तूं वत म्हूण मागता. आमीन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.